गोयकार मुझा भाव भयणीनो हांव जावन आसा सात देव्यांना आनी हो जावन आसा बाब रिकार्ड गोंसालवीस तेणे ही डिवीडी काडलोली आनी हे डिवीडी तें नांव दवरले गोंयचो साय गोंयकारांचो राखणदार आनी ते कॅसिटी तेगेले आमी 12 जाणांक कांत्र म्हणली 12 कांत्रांत तेणे आमकां 1 रुपी कोणा दोन आसणा क्लियर केले सगल्या म्हणटकच ती कांत्रां तेजी जाली एक दीस म्हाका रिकार्ड बाब म्हणो लागलो सांग बाब हांव ते युट्यूबाचे घात मरे म्हण हांवें ताका ओडे खुशेन सांगले रिकार्ड बाब तुज्यान केन्नाय घालूंक जाता कित्याक ही कांत्रां तुगेली तुवें पेड केले आमी क्लियर जाले तेणे काडले 3 कांत्रां गायली सेवी दे दिवार बेनी देल दोना आनी साक देवेन्ना मुगे कांतार घाटकी आमदार 7 दीस जाले चलताले 14 हजार रिलीज जाले टाकून बंद पडले बंद पडले मू आनी रिकार्ड विचारले बाबा हे कितें जालां आमी युट्यूबार गेले चल जाल्यार तिंगा क्लेम मेळटा झांशीत क्रूज मू आनी ईमेल आय डी यूज केल्या लेन्स आनी मॅजीक टच तेंचे बोले आमी गेले मॅजीक टचा बोले गेलो लेन्साक बोले गेले बाबा हे कितें ते म्हणू लागले आमी हे तुगे केलो ना हे कोण नाडबूत पड कोत्ता तोच जाण म्हणलें करपाक हे तूं बांद कांतरां तूं बांदगोडे आमी पडलाय मागीर आतां तूं म्हाका झांशीत क्रूज सांग मुगे घातकी आमदार कांतार चलता सो काडपाक तूं कोण हांव तुजे बोले विके येयलां वो तूं कामकाज कर दी म्हण हांवें मागिलां तुका आनी म्हाका कांय ना हांवें तुवें केलें कित्याक आनी तिसरी म्हाका अजाप दिसता बेनीन देहा जोरान कामकाज केलो कांतार तुगे म्हणटा सेबीन केलोले तुगे म्हणटा जाल्यार तूं केसो कामकाज धर हे आतां म्हाका कोण येयलें तूं कांतर तेंक कामकाज कोण दिता मू तेश कोण जालें एडविन कोस्टा तुजे बोले कांयच न्ही एडविनाचे पूज बो कांतर जालो हांय जाल्यार तुजें कंपोजींग कोत्तो रे आरे तुजें येयलें कितें तुका आनी आमी कितें कॉन्टेक्ट तुका आनी म्हाका कांय ना हे कांतार काडलो मरे तुवें हा दोर पोटा मुख लागो तेन्ना हा पूण उगडास दोर हे हांयें गोंय साहेबा भेटयलां आनी गोंय साहेबा सांगिलां हे कोण पड केलां तेजी सोद घे तेंका भरपूर भोलाक दी भोलाकीन दोर आनी केन्ना तें पांचशेर म्हणलो कोण नाका सदां फेलीस दवर मू हीं दोन उतरां आयकिली मू तुमकां हांव काडटा देव बरें करूं म्हणटा बाब रिकार्डो गोंसालवीसाच्या आज्या नांवान.